नमस्कार. हांव श्रीमती चंद्रिका मल्य. विश्व कोंकणी केंद्र यूट्यूब वाहिनीचे सर्व वीक्षकांक स्वागत. विश्व कोंकणी केंद्र कीर्ती मंदिरांतले कोंकणी माणिक हे मालिकेंतू आज हांव विश्व कोंकणी सरदार म्हणून नाव पाविले बस्ती वामन शेणे हांगेले परिचय दितस. बस्ती माम म्हणून चिरपरिचित जावन आशिल्ले बस्ती वामन शेणे मंगळूराचे विश्व कोंकणी केंद्राचे स्थापक अध्यक्ष जावन आशिल्लेंचे. तांणी 6 नोव्हेंबर 1934 इसवींतू दक्षिण कन्नड जिल्ह्याचे बंटवाळांत बस्ती माधव शेणे आणि गौरी शेणे दंपतीले सुपुत्र जावन जल्मलेंती. तांगेले मॅट्रिक शिक्षण बंटवाळाचे SVS शिक्षण संस्थेंत जाल्ले. बस्ती मामू कोंकणी भाषेचे समर्थ संघटक जावन आशिल्लेंचे. सिंडिकेट बँकांतू सिनियर मॅनेजर जावन स्वयं निवृत्ती घेवन कोंकणी लोकांचे संघटन करून कोंकणी खातीर तांणी मस्त वावर केला. बस्ती वामन शेणे आनी 1962 इसवींतू सिंडिकेट बँकांतू उद्योगाक मेळ्ळींती. तांगेले विशेष सामर्थ्यान तांकां प्रबंधक जावन पदोन्नती जाल्ली. तांणी शिवमोग्गा, पाणेमंगळूर, मूडबिद्रे अशीं साबार गांवांतू प्रबंधक जावन सेव दिल्या. 1992 इसवींतू तांणी सिंडिकेट बँका ताकून स्वयं निवृत्ती घेवन कोंकणी भाषा सेवेक आरंभ केले. तांगेले मुखेलपणारी कोंकणी जाथा कोरून कोंकणी अकादेमी खातीर सरकारा लागीं मागणी दवरली. 1993 इसवींतू तांणी कोंकणी भाषा मंडळाचे अध्यक्ष जाल्ले. बस्ती वामन शेणेले सल्ला निमित्त मंगळूराचे केनरा शाळेंतू कोंकणी शिकोवपाक आरंभ केले. तांणी भाषा मंडळाचे अध्यक्ष आशिल्ले वेळारी पहिले विश्व सारस्वत संमेलन मंगळूरांतू घडयले. विश्वाद्यंत 5000 विंगड समुदायाचे कोंकणी लोकांनी ह्या संमेलनांतू भाग घेतले. 7 दिसाच्या ह्या संमेलनांतू साबार विशयांतू बैठक, मंडन, विचारगोष्ठी जाल्ल्याती. ह्या संमेलनाच्या आखरेक बस्ती मामांक विश्व कोंकणी सरदार म्हणलो बिरुद दिवन मान केलो. कोंकणी भास आणि संस्कृती वाडोवन उरोवन हाडचे नदरेन विश्व कोंकणी केंद्र स्थापन करचे योजना ह्या संमेलनांतू घेतले. 1996 इसवींतू वामन शेणे अमेरिकाचे न्यूजर्सींतू उत्तर अमेरिका कोंकणी संमेलन उद्घाटन केले. 1997 इसवींतू वामन शेणे कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादेमीचे अध्यक्ष जाल्लींती. त्या वेळारी तांणी सरकाराक शाळेंत कोंकणी तिसरी भास जावन शिकोवपाक अनुमती खातीर मागणी केली आणि ती मागणी सरकारान मान्य केली. आज कर्नाटकांतू मंगळूर सकून कारवार मेरेन शाळेंतू तिसरी भास जावन कोंकणी भाषेचो शिक्षण लाभच्याक कारण जाल्ली. तांणी अकादेमीचे अध्यक्ष जावन आशिल्ल्या काळांतू साबार कोंकणी पुस्तक प्रकट केल्यात. त्यापैकी कोंकणी महामानेस्त पुस्तकमाला, समानांतर शब्दकोश, कृष्णानंद कामतान बरयिल्ले कोंकणी काविकला प्रमुख जावन आसती. 2001 इसवींतू सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेज संस्थेच्या सहयोगांतू पठ्यपुस्तक रचन करच्याक तरबेती दिवन कोंकणी कळो पठ्यपुस्तक रचन केला. 2002 इसवींतू मंगळूरांतू अखिल भारतीय कोंकणी परिषदाचे 20वे अधिवेशन यशस्वी जावन घडोवन हाडिले ख्याती वामन शेणे मामांक पावता. कोंकणी भास आणि संस्कृती प्रतिष्ठान मुखांतर विश्व कोंकणी अभियान आरंभ केले. त्या मुखांतर त्यांनी भारताचे विंगड भाषेचे साहित्य सांगत
साहित्य विनिमय कार्यक्रम भाषे मुखांतर ऐक्यता दिल्लीतून घडवून हाडले. 2009 जानेवारी 17 तारखेक मंगळूराचे शक्तीनगरांतून 3 एकर जाग्यारी विश्व कोंकणी केंद्र वामन शेणे मम्माले मुखेलपणारी गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री दिगंबर कामत हांनी उक्तावण केले. 1977 इसवींतू बंटवाळाचे यशवंत व्यायामशाळाचे अध्यक्ष आशिल्ले वेळारी भारताचे प्राचीन कला मल्लखंब प्रदर्शनाक खूब प्रोत्साह दिलो. तशेंच 1974 इसवींतू नेत्रावती न्हंयतू पूर आयिल्ल वेळारी प्रवाह पीडित लोकांक बँका मुखांतर खूब मदत दिल्या. बस्ती वामन शेणे मामू लेखक, संपादक आणि प्रकाशक जावनी प्रख्यात जाल्लीं. तांणी आधुनिक तेन्नालीराम माट्टुपय्या, बंटवाळ रघुराम प्रभू, एन.आर. बंटवाळकर, उल्लाळ श्रीनिवास मल्ल्या, एमिली कोंकणी कथा संचय, शेणे गोंयबाब, कोंकणी चळवळी पितामहाले जीवन चरित्र आणि तांगेले आत्मचरित्र तांणी बरयिल्लें. वामन शेणे मामान बस्ती पब्लिकेशन्स स्थापन करून तांणी बरयिल्ले पुस्तकां सांगात संतोष कुमार गुलवाडी हांनी बरयिल्ले ताता तिंगण, डॉक्टर ज्योत्स्ना कामत हांनी बरयिल्ले कर्नाटकांत उलोवचे कोंकणी शब्दसंग्रह सुरग्यास आणि सुरग्यासर, महाकवी गोविंद पै, कोंकणी तद्भव संस्कृत शब्दकोश, ओव्यो गावुया, ध्वनिमुद्रित कॅसेट आणि CD, ओव्यो दर्शन VCD आणि DVD प्रकट केला. त्यांनी साभार संघ संस्थेच्या अध्यक्ष जावन समाजमुखी वावर केला. वामन शेणे मम्माले चातुर्य आणि संघटना विद्वत्ताक मान दिवन साभार संघ संस्थेतर्फेन तांकां मान सन्मान लाभिल्लो. तांकां कर्नाटक सरकाराच्यो राज्योत्सव प्रशस्ती 2010 इसवींतू लाभला. तशींच 2008 इसवींतू कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी प्रशस्ती, 1995 इसवींतू विश्व कोंकणी संमेलनांतू विश्व कोंकणी सरदार बिरुदू, विश्व सारस्वत सरदार बिरुदू 1999 इसवींतू लाभला. रोटरी स्वयंसेवा संस्थेतर्फेन आंतरराष्ट्रीय विशेष पुरस्कार तांकां लाभला. विश्व कोंकणी केंद्रांतू बस्ती वामन शेणे सेवा पुरस्कार दर वर्स 1 लाख रुपये यादस्तिका आणि शाल दिवन प्रशस्ती दितात. ह्या 2 लोकांक मेळटा आणि इतर साभार प्रशस्ती तांकां लाभिल्ले आसा. बस्ती मम्माले मरणा उपरांत तांगेली एक पितलीची पुतळी विश्व कोंकणी केंद्रांत बसयल्या आणि गोवाचे मुख्यमंत्री हांगा आयिल्ले तवळी ताचे उक्तावण केला. विश्व कोंकणी केंद्र आणि समस्त कोंकणी समुदायातर्फेन विश्व कोंकणी सरदार बस्ती वामन शेणे मामाक हांव श्रद्धांजली दिता. नमस्कार.